हे सगळें करपाक खातें निकालच कमी पडिल्ले आसा. कारण त्या वेळाचेर गरजो कमी आशिल्ल्यो, तर त्यो गरजो जेन्ना जर कमी आशिल्ल्यो त्या म्हणल्यार तो लोड तो कमी मागता. तो लोड कमी मागतकीर मागीर तो इल्लो कोणाक कळटा साद्या मनशाक की बाबा आपूण ते घरान भितर एक 2 AC बसयतलो जाल्यार लोड वाडोवन बीन घेवपाक जाय म्हणजे कोणाक खबरच ना. तें खातें जर थंय वचून बाबा तो पिरियडिकली जर वचून जर ते चेक करत आनी बाबा ते ताका आज जशें सरकार तुमच्या दारी किंवा हें करून ते अवेअरनेस करता आनी मनीस येवन तुज्या दारान येवन तुका सगळें हें करता त्या प्रमाणे वचून ताका बाबा फायल बाबा अशी घालपाक जाय, हो लोड तुवें इतलो आसा तुजो आतां तूं इमिजिएटली तो घाल आनी मागीर ताजे नंतर मागीर तुका आमी तो लोड वाडोवन दिता. खंयचोच मनीस आनी घरांतलो कोण आसा पळय व्यक्तिशा तो मनीस लायट चोरना, लायट कोण चोरना. लायटीचे एक्झॅक्टली तो कितें वापरान करता तितलेंच ताका बील येता आनी थंय तो खुशी आसा. पण लोडाच्या प्रमाणान मागीरचे पळय जी पेनल्टी आनी ते आसता ते फावो जावपाक जायना. खात्यान अवेअरनेस करपाक जाय अशें म्हणटाले. म्हणजे खात्यान अवेअरनेस करूंकूच जाय आसली पण तेज्या खातीर खातें खूब जी गजाल कमी पडल्या त्या सरकारान मान्य केले न्ही म्हणून तो विषय